Sarveswara Makavait Kurun Yata Tanche Ziskur Majibirud Zugurun Sutta Tanche Ladaikur Ustur Sustur Ani Dhad Atange Ani Macha Adarak Yat Sarveswara Tus Majibod Tus Mazaharuk Bapachi Ani Putachi Ani Pobitra Atmachi Gavi Amchasumia Jesu Christachi Kurpa Devat Samog Ani Pobitra Atmachi Purtum Jay Savayasa Yavalidanan Pavadipuni Bab Kyuchi Kapir Amchis Vito Suraya Zizi Amiasa Kutumbani Asa Yavalidanan Bab Ketam आमची मना शांत करूया आमची विदो सुरू आमच्या पातकाचं उघडास करून देवालगी अनेक अनेकालगी बक्षणे मागूया हाव पातकी सत्पदवीदार देवा अनितम का बाबा बिनिदु मसुग्नियाव चारण संता मनांचितम तनान चारण वाईट दारण बोरी सरण हावे साईती पातका केलन हमसो अपराद या बसोत भाग्यवती सुधा चकवाद मरी सगल्या देवदिता आणि भक्त अनितम काम बाबा बिनिदु मुशी खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लगी विनती करात मन रात मागता सुख पदवीदार देव आमची काकूत करू आणि आमची पातका बुक्स आमकां सासणाच्या जिवितात बाबू सुमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सुमिया काकूत कर प्रार्थ होया हे वेळार आमचे गोरसो बाप आमकां दरिया मागया संसारान दुखी जाल्ल्या आमच्या बाबा विनी मारेकार पिढे उदेशी पिढे आज सोसतात त्या बाबा भयणांक बोड आणि सोपून गेल्ल्यान देवबाबाची शांती आणि मोंडा उदेशी दुखी जाल्ल्या फामिलीक बुजवण आणि हेर आमचे गोरसो या पिढे आज सुसून आमकां बोड मागया सर पदवीदारा देवा आमच्या मोगाळ बापा आम्ही एकदम मजबूत आमचे वस्तुगी किती करूं आमकां तांक ना तुझ्या एकल्याच पुताच्या कोष्टा मरणा वरवीं नवे जीवन आणि गोटायेन आमकां भर आमच्या सुमियाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तोहर देव तुझे समय पवित्र आत्मेच्या एक पणान चियता आणि रसवड सुलयता सासनाच्या ससना इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेळी वाचप हो आसा सेवक म्हजो हांव सांबाळून दवरता तो हांवें विचून काडलेलो संतोष म्हज्या काळजाचो राष्ट्रांक कुरींनी थाडूंक म्हज्या आत्म्यान बोललो बोब मारून तो आड्डो ना आपलो ताळो रस्त्याचेर कोणाक आयकूंक तो दिना फुटलोली बेट मोडिना मिणमिणती वाट पालोयना कोरे नितीची रासवट विश्वासीपणान हाडटात कोरी नित प्रितुमीचेर स्थापसो तो हालचो ना चेपोन दामोन उरचो ना ताच्या धर्मशास्त्राची वाट दीप जुवे पळयत आसत ज्या देवान मळब रुचला आणि विस्तारून दवरला जाणे प्रितू माकाल्ल्या वनस्पती उपजयल्या
जाने पृथ्वीर रावतल्या सर्व मनशांक जीव प्राण दिला आनी तिचेर फिरतल्या सर्व प्राण्यांक जिवे केल्यात तो सर्वेस्पर हें सांगता. निधीची सेवा करूंक तुका हांवें आपयला, तुजो हात हांवें दवरला, तुका हांवेनूच आकारला. कुड्ड्यांचे दोळे उगडूंक कोयदी गुलाम जाल्ल्यांक भोंडकुणींतली सुटका दिवंक, काळकी कुणींत बसतल्यांक काळोखांतली भायर काडूंक म्हजे पोरचेचो करार आनी राष्ट्राचो उजवाड तुका नेमून दवरला. देवाचे उतोरे, देवाचे उपकार. देव आमचे कडेन उलयलो ताच्या उल्याक आमचो मोगाचो जबाब हे पुरी. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक, परतून म्हणया, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक, कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो किल्लो, कोणाचेच मुखार हांव कापना. जबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. जेन्ना नुस्तें मनीस बोळ करून म्हजें आंग मास गिडूंक सोदतात तेन्ना म्हजेर आड येतात तेच म्हजे दुस्मान आडवळटात आनी आपटोवन पडटात. जबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. केदी लस्करां म्हजे मुखार उबीं रावूं, म्हजे काडीस घोट रावतले. झूज लोडाय म्हजेर उप्रासल्यार पर्यान तीर आसतलो म्हजो आत्मो. जबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. जिव्या मुशाच्या देसान सर्वेस्पराची दया मया म्हाका बघूंक मेळटली. तीर राव काडीस घोट धर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. सबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. उद्गाराक सगळ्यो बिरावया. नमान तुका आमच्या राया, तूं एकलोच आमा पातक्याची दया करता. सर्वेश्वर तुमचे सवय आस, तुमचे सवय आस. सुवावा परमणे येशू ख्रिस्ताची शुभ वर्तमान. पास्काचे पुरबे स दीस आसात म्हळ्यार जेजू बेतनियेक आयलो. ताणें मेल्ल्यांतलो जिवन केल्लो तो लाजार हांगा रावतालो. तुवें ताका जेवण केलें. मारिया प्रोमिस करताली आनी ताचे सांगाती जेवणाक बसलोल्या मोदी लाजार आसलो. असून जोतमानशाची चड वोलाची एक रातभर पोर मोडीत तेल घेवन मारियेन जेजूचे पांय मागले आनी आपल्या केसांनी ते पुसले आनी तेलाच्या दमदमीत पोरमोडान घर भरलें. तेन्ना तांच्या शिसा मदल्यान एकल्यान ताचो घात घेतलो आसलो त्या अच्युदास स्कारियातान म्हणे हें तेल 300 दिनारांक विकून ते दुडू दुबड्यांक दिवंक नसो आसले. ताका दुबड्याचें पडलोलें म्हण न्हय, पूण तो चोर आसलो देखून ताणें अशें म्हणे. ताचे लागीं पंगटीची गांठ आसली देखून तातूंत घातलेले ते तो आपणाक काडी. जेसून म्हणे तिका किमार करूं नाका, म्हाका पुरपाच्या दिसा तिणें हो पोरमोड सांबाळचो आसलो. दुबडी सदांच तुमचे मदें आसा, पूण हांव तुमचे मदें सदांच आसना. जेजू थंय आसा म्हण सुदेव
लोकांतल्या जायत्या जाणांक कळ्ळें. म्हणटच इथूंय आयली जेजूचे बसप म्हूण न्हय, पूण ताणें मेल्ल्यांतलो जिवन केल्ल्या लाजराकूय पळोवंक. म्हणून मुखेल याज्ञिकांनी लाजराकूय जिवेशी मारचो म्हण थारायलें. कित्याक ताका लागून जुदेव लोकांतली जायतीं जाणां तांकां सोडून जेजूचेर विस्वास ठेवताली. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्धमाने म्हाका क्रिस्ता. पयलीं भिवानो, आजच्या शुभ वर्धमानान तीन तरेची मनशां आमी पळयतात. मारिया, जेजू आनी फारिश्यो आनी दुसरे हेर थंय जमलेले आसले पळय तीन. पयले सुवातेर आमी मारिया पळोवया. मारिया उपकारान भरलेली अस्तरी, देवाचे उपकार आटयता. जेजूक दिनवासता ताशी जावन तिणें जायतें अणभवलेलें देखून ती ताची वाखणणी करता. आनी वाखणणी करचे खातीर तेल ओतून सोमयाचे पांय मागून ताका मान दिता. अशें कित्याक जाय? कित्याक हो जेजू जावन आसलो सरवणदार. तो आमची सडवण करतलो, आमकां पातकांतली सडयतलो. हें सत हे मारियेन ओळखून घेतिल्लें. कित्याक ही घडणी घडली जाल्यार शुभ वर्धमानकार बरोवन दवरतात ते एक समान आदी जेजूच्या कश्टां मरणा आदी त्या समानान जेजू खुर्सार मोडटलो, आपले रगत वारयतलो. हे रगत आमचेर शिवरतले आनी आमकां नवी मनशां करतले, पातकांतली धुवन काडून. इतलेंच न्हय, तिणें मागलो दिनवासलो जाल्यार तो पवित्र आत्मा पाठयतलो. पवित्र आत्म्यान आमकां मागतलो आनी आमकां पवित्र आत्म्याचें मंदीर करतलो, जातून तो आमचे ताय जियेता. जशें सुरवातेच्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकांत नदर मारली जाल्यार आमकां मेळटा देवान आमकां आपल्या सारक्याची आपल्या रुपाची रचल्यान. म्हणटच देव आमचे जोड एकल्याच्या भितर आसा, ताचे रुपणें आसा. आनी बागियोन पावलो म्हणटा ते प्रमाणे आमचे कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. ह्याच मंदिरान होच आत्मो पवित्र आत्मो जेजू पाठयता. बापा थावन गर्भिणी भवानो आमकां मागता, आमकां मंदीर करता. म्हणटच आमची जबाबदारी ताका दिनवासून ताच्या संबंदांत येवन आनी हेच मंदीर घोट दवरचे खातीर दर दिसा मिसाच्या बलिदाना उद्देशी आपल्या कुस म्हणून खूड आनी रगत दिता आनी आमकां पोसता. देखून मारियेन ताका मागलो. चला जेजू जावन आसा सरवणदार, आपल्याचे चिंतिना, दुसऱ्याचे चिंता, दुसऱ्यांक पिकोवणी दिता, दुसऱ्यांक ताय मोग दिता, दुसऱ्यांक बापाची काकलूत मांडटा आनी दुसऱ्यांक सोडोवचे खातीर आपल्याचेच अर्पण करता. बापाकच्या उतराक खाली रावून मोरोप्रियान खाली रावून रावलो पोरशेक सोडोवचे खातीर. हो तो जेजूचें जिवीत. आनी निमाणे कडेन ते आसले ते फारिश्यो आनी दुसरे जे लाजराच्या घरांत ते एकवटलेले ते नोसायेन भरून लाजराक आनी जेजूक नाटक करून येवशितात. कित्याक जेजू बरें करीत वतालो आनी पोरसां ताची पाटलाव करताली. देखून फारिश्यो आनी दुसरे आसले ते तांकां नोसाय जाताली, कित्याक तांचे वेले मान उणो जातालो. तर भयणी भावनो आमचीच भितर वचूया. आमी कसले तरेची मनशां मारिया भाशेन
Jesus-ja patla korteli o farisea bashin nosain borun ami dusryachi ninda korteni dusryan adar korche swater aplyakos dusryachi seva gheun ami shielne munchangai amkaat visar kuriya uni bhavanu jesus-ja posta marnacha nivanya sadhadan ami asan jesus-ja postanche niyad korun jesus-cher dhyan mon labo आमका आयच सेवा धर्म ह्या दिसांनी हो सेवा धर्म आमकां अवलो करता तर आमचें मन जेजूचेर लावया ताणें केलेल्या उपकारा खातीर देवाक दिन वासुया ताचे उपकार आटूया ताच्या उपकारान आमी रावया तर भिणी बाबानू ह्या दिसांनी ताच्या उपकारान आमी रावतले जाल्यार मागण्यांक ओड जागो आमी दिवंक जाय मागण्यान वेळ सारूंक जाय कुटुंब्यांनी मागणी करुया मागण्या उदेशी ताका लागी सुरुया आमचें मन बदलुया उदीक लागी सुरून कुटुंब्यान एकामेकाचो मोग करून आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानांत मागुया सर्वेश्वरा सृष्टीच्या रोसणारा आम्ही तुका दिनवासता आणि तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आम्ही तुका पेटयता पृथ्वीन दिला आणि मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो सासनाच्या ससनान देवाक सोय सर्वेश्वरा सृष्टीच्या रोसणारा आम्ही तुका दिनवासता आणि तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सोरो आम्ही तुका पेटयता दाखवालीन दिला आणि मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक भिवन जातलो सासनाच्या ससनान देवाक सोय सर्वेश्वरा देवा लांवीक म्हणान आणि पातकाची तूप धरून आम्ही तुका हे बलिदान भेटयता ते तुका मानता तसले सांग म्हज्या भयणी बाबानो म्हज्यानी तुमचे बलिदान सर पदवीदार दिवपाक मानता तसले जावण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या आणि आख्खे पवित्रेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेऊ देवा आमच्या बापा आम्ही भेटयता त्या देण्याचेर तुझी दया दीस घाल आमची खोटेपणा न पयत करच्या जेजूच्या कुश्ट मरणाचो यत्न तुवें आमच्या हातांनी दयाळायेन घालाय तो मानून घेवन सासणाचें जिवीत आमकां फव कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेश्वर तुमचे सभे आसा आमची काळजां उबारुया सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवीधर आणि सासणाच्या देवा सर काली आणि सर्वताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आम्ही तुका दिनवासून फाव हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो ताचे जिवीत दितोल्या मरणाची आणि वैभवी पुनर्जिवनपणाची भोव पवित्र दीस लागीं पावले सैतानाच्या गौरवाचेर ताणें जैत व्हेले आणि आमचे तारण ताणें केले ही वर्ती घडयता सडवणेची आम्ही भक्तीन समरवता ह्या दिसांनी देखून जेजू वरवीं देवदत्ताचो दनपार सदोसान भरून तुजे मुखार निरंतरी तुका वाखणटा सरकार ताची वाखणणे आमचे ताळे मेळून आनंदान आम्ही तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं सर्गारी संसार बोल्ला तुज्या वैभवान
उत्सर्गीत का सोई सोई सर्वेश्वराची नवी एतात का सोई उत्सर्गीत का सोई सोई बाबा खरोच पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कोरमण आम्ही मागतात जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आपलेच कशेन कोस मारून ससोख वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसाक दिलो आनी फुडें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर फौजी तेच पुरीच्या मंडळातूच तिने कालच घेतली तुका नव्यान निर्वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी पुणे तुम्ही समेस घेयात आनी हातले येयात ही तुझ्या रक्तची काल नव्यानी सासणी कोरोनाची हे रगत पातकाचे बक्षणी मेळच्या तुमची बस आनी समेस तुमच्या बस ते वाळतली म्हज्या उगडासा खोरा बाबार्थाचो गोट परगोट होया तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सडयली समया संवसाराच्या सरवंडारा आमची सरवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी ही सरवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले मा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाबा फिलीप मेरी आमच्या गोवणी बाबा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकलत कर तांकां तुजे स्वागतीन मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखा मोर पडोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आमक वाद मारे देवाची माय सांगाती भाग्यवन धरून दिता आनी सर्व काडी तुका मानल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्याचे सो मोरफे त्याचे सो सांगाता त्याचे सो साई पवित्र आत्म्याच्या एक पणा सर्वद्वेदार बापा जेसून शिकवलेले प्रार्थना म्हणताना आमचे कोस ताचे मुखार करूया आनी हात लागून तातूंतली आमकां सोडय म्हूण मागया आमचे बाबा सर्गीच्या तुजे नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येव तुजी खोशी सर्गा जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसवटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताल्लीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार
दया करून या जिवितान सबस्काय आमकांनी सुर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बर वशान पत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुदीन सर पादकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मताक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पादकाचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या पाबडताचेर दीस घाल आनी तुजे खुशी पोरमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटात सांबाळ तो शियेता आनी राजवट सुलयताय सासणाच्या सासणांत सुमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आस एकामेकाक शांती दियात देवाची श्री संसाराचे पाप कटले आमची गलत दोन देवाची श्री संसाराचे पाप कटले आमची गलत दोन देवाची श्री संसाराचे पाप कटले आमचा शांती ही देवाची शिले संवसाराचे पाप कटाती ह्या शिलेच्या चरणांक आपयल्यान ती सगळी सुभागी सुयाक म्हजे भितर येवची म्हाका फुलां पूण तुज्या एकाच उदरान म्हाका भलायकी मेळटली जेजू आमच्या काळजांनी येता ताका आमचे अत्मीक वाटेन घरा धावन शिवया ताची आसनी आमचे भितर अनुभवया तो आमचो मोग करता तो आमकां सोडयता पातकांतली आमचे वायटवे जिवीत सोडून ताजे शीव वचूया ताजे आसने आमच्या काळजांनी चाखूया अनुभवया ताची कापलूत अनुभवया ताचो मोग अनुभवया आनी ताका मारिये भाशेन ताची तोखणाय करुया वाखाणणी करुया एक तरी आयच्या दिसा बरी कोन्नी करून दुसऱ्याचे घुडयेक बरें चिंतून दुसऱ्या घुडयेक बरें आवड येवन दुसऱ्याचो तो राग धरून आसा जाल्यार तो राग पयस करून तांचे खातीर मागून तांचे लागीं इश्टागत अदीक घट करून आमी प्रयत्न करुया म्हज्या आखाताच्या वेळार तुजी तोंड लिपोवंक ना म्हजी विनोनीन कान दी हांव उलो मारता तेन्ना वेगी म्हाका पाव प्रार्थया दयाल बापा सदां तुज्या भुरग्याच्या संगता राव ह्या मिसार आमची काळसां आनी आमी तुका भोंपून दिता दिली आनी तुजे पवित्र जेवणान आमचे अक्मे तुवें पोसल्याय तर आतां मोगाळ जागृतायेन आमकां सगळ्यांक राख आनी तुज्या मोगान सदांकाळ सांबाळ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेश्वर तुमचे सवे आसा सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं
वचुनियात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार खेरीत मागणी करुया. सर पोदवीदारा आनी काकलूस सरा देवा, तुजे आखे रचनेचो तूं अप्रेमीत मोग करताय. सबार संवसार भर कोरोना व्हायरस पिडे काल कश्टो दिल्या पासत तुका आमी प्रार्थन उबारता. ती कॉनवालायेन आयकून घे की अचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा निरंतर खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यान बेगीन इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोड सुक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुणादेक वाशीन बेगीनूच सोदून काडून आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमेन. आमचो स्वामी, आमचो धनी, आमचो इश्ट, आमचो भाव, ज्या उतरांनी तुमी पासारतात तुमचोच तो, आमचोच तो स्वामी, तो गुरुजी, तो देव, तो आमचो. ताचे मुखार आमी आसा. घरांतान पळयता आसल्यार तो आमच्या कुटुंबान आस आजीर आसा. आमकां तो सांगात दिता. ताचो सांगात आमी येवन भोवया. ताच्या आजीरपणा खातीर आनी ताच्या मोगा खातीर, ताची काकलुती खातीर आमी आसा थंयच. आमची मान बागून ताका नमस्कार सगळे सादेपणान खालतीकायेन करुया. घडये आमची नदर ह्या काकलसरा देवाची आमी ठेवया. आमी मोबायलांतल्यान जावं कॉम्प्युटरा वयल्यान पळयता आसतले.
Tazo mog, pagi kakut, sakuya. Tazi kakut, tazo mog, saktana. Samsar bor, upraslalya. Pidiyad zuzung. आमकां जोणे केल्यार बोळ गोटाय ताचीच मागुया. आमच्या कुटुंबाची वांगडी ही पिडेक सांपडून कोसळतात जाल्यार तांचोय उगडास करुया. आमचे इश्ट येस पिडेक लागून कोसळतात जाल्यार तांचोय उगडास करुया. आनी तांकां ह्या जिव्याचीच मुखार घालुया. कित्याक हो जीस कोस्टो तेल्याक पेल्यान काडिना, पिडेंत आसुल्ल्यांक भायरय ना, तांकां पयस तरिना. कसलीय तरेची पिडा ती जावं तो हात लावन फाटी सरना. कसल्या समयाची पिडेन वळवळटल्या मनशां हाडुया. आमच्या मनान आनी ताच्या पांयाशी ठेवुया. तो हात लावन बेगीनूच तांकां इलाज फावो करतलो. कित्याक तो जावन आसा वयजांचो वयस. भिकुणी मेळूंक पूर्ण बाबाड ह्या सोम्याचेर आमी थेवया. आनी ताच्या बरेपणा खातीर ताची वाखणणी ताची तोखणाय आमी करुया. तशी परी शुभ वर्तमानान आमी पळयले मारियेन उचुर्या विस्मिता अणभवल्ली. जेजूचो मोग, जेजूची काकलूत, जेजूची दयाडाय अणभवल्ली. ह्याच दयाडाय खातीर, हेच काकुती खातीर, ताच्या मोगा खातीर ताचे उपकार आठवंक, ताका मान दिवंक ती तिचे पांय मागता. ताच्या मोगान उदीक रावून तिचो हांव उडोवं. आमी ह्या सोम्याक अदीक लागीं सोरुया. कशें सोरतलें? मागण्यांक म्हणत. मागण्यांक आमी ह्या दिसांनी कुटुंब्यान वेळ दिता. मागतां आमच्या कुटुंब्याच्या वांगड्या खातीर तेच करता. होच केल्ले मागणी होच तेच बाबडतांत आमी करूंक. आनी उदीक आनी उदीक ह्या सोम्याचेर बाबड ठेवून थिरावून आमी ताका मान दिवंक येता. ताका दिन वाचूंक येता. तर उदीक उदीक ह्या सोम्याचेर बाबड थिरावंक आमी आमचो प्रयत्न चालू दवरुया. आनी थोड्यो घडयो ह्या वेळार ह्या सोम्या चिरूच आमचें ध्यान मन उग्गीपणी लावया.
आमच्या सोमयाच्या आशीर्वादा विरी आमच्यान कांयच करूं नासत। ताजो आशिर्वाद आमकां बळ दिता, ताजो आशिर्वाद आमकां पिकवणी दिता। तर ह्या वेळार ताजो आशिर्वाद घेवन आमी तयार जाताना आमचे कश्ट कश्ट दिल्या भावा भयणीक, आमच्या कुटुंबातले वांगडी हे पिडेक सापडून कश्टवतात तर सगळ्यार तांचेर ह्या सोमयाचो आशिर्वाद पडूंक आमी मागुया। आनी ताचोच आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया। संस्कार तितल्या मोर्त्या साष्टकी नमन करता, सोडून दिवनातल्यो रीती सेवा दोर नवो दोरता, सैभाचे विषय आमचे घुसपोटा कोटा मुखा तीरवाडू आमचो बाबा, सैवर्ते विषय दिना प्रीतीच्या बापाक आमच्या जैती बोन पुताताच्या मोरगोटून कारसा तोडा बंदुया वाखालुया उपसल्या ताचे बदलो मोगाच्या पवित्रात्म्या संस्कार कोर खालती पोडा मांदिव्या सासना सासना। आमें। आर्गा तुका सोम्या, आर्गा तुका